नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. सावदी अरेबियाचे युवराज आनी प्रधानमंत्री प्रिन्स मोहम्मद बिन सलमान हांच्या आमंत्रणा वेल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगळारा सावदी अरेबियाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतले. परराष्ट्र मंत्रालयान आयज दिल्ल्या निवेदनात म्हळां की 2016 आनी 2019 वर्साच्या प्रधानमंत्री मोदींच्या आदल्या भेटी उपरांत ही तांची तिसरी राज्यभेट आसतली. सप्टेंबर 2023 वर्सा प्रिन्स सलमान हांणी G20 शिखर सभेत वांटो घेवपा खातीर आनी भारत सावदी अरेबिया रणनीती भागीदारी मंडळाचे पयले बसकेचें सह अध्यक्षपण करपा खातीर नवी दिल्लीक केल्ले भेटी उपरांत ही भेट जाता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी इस्टराच्या पूर्वसंध्येक भारतांत आनी परदेशांत रावपी सगळ्या नागरिकांक आनी खास करून ख्रिश्चन समुदायाक आपली परबी दिल्या. प्रभू जेजू क्रिस्ताच्या प्रकटीकरणाचो उगडास करपी इस्टराच्या पवित्र उत्सवांतल्यान निस्वार्थ मोगाचो आनी सेवेचो संदेश मेळटा अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हळां. जेजू क्रिस्ताचें बलिदान त्याग आनी क्षमा करपाचें मोल शिकयता आनी तांचें जिवीत सत्य, न्याय आनी करुणेचो मार्ग आपणावपाची प्रेरणा दिता अशें तांणी म्हळां. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां की गेल्या 10 वर्सांत इलेक्ट्रॉनिक उत्पादनांत 5 पटीन वाड जाल्या. हरियाणाच्या गुरुग्रामांत मानेसरांत पत्रकारांकडेन उलयतना वैष्णव हांणी म्हळें की मेक इन इंडिया उपक्रमाक लागून इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन क्षेत्रांत व्हड वाड जाल्या. फाटल्या 10 वर्सांत इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यातीतूय 6 पटीन वाड जाल्या आनी ती 3,25,000 कोटी रुपयांच्या फुडें पावल्या अशें ते उलयले. इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन आयज सुमार 25 लाख लोकांक रोजगार दिता. सरकारान हालींच इलेक्ट्रॉनिक घटक उत्पादन येवजणेक मंजुरी दिल्या, जाका लागून इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन परिसंस्था आनी वाडटली आनी रोजगार वाडटलो अशें तांणी सांगलें. 2030 मेरेन भारताची संरक्षण निर्यात 50,000 कोटी रुपया मेरेन पावतली असो विश्वास संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी व्यक्त केला. ते काल महाराष्ट्रांत छत्रपती संभाजीनगरांत चेंबर ऑफ मराठवाडा इंडस्ट्रीज अँड एग्रीकल्चर CMIA वतीन आयोजीत मराठवाडा आत्मनिर्भर भारत की रक्षाभूमी संवाद सत्रांत उलयताले. मोदी सरकाराच्या कामगिरीचेर उजवाड घालतना तांणी चालू प्रशासनाच्या कार्यकाळांत संरक्षण निर्यातीत 40 पटीन लक्षणीय वाड जाल्ल्याचें नदरेक हाडलें. तांणी म्हायती दिली की 2014त भारताची संरक्षण निर्यात सुमार 600 कोटी रुपयांची आशिल्ली, जी आयज 24,000 कोटी रुपयांचेर पावल्या. राजस्थानाचे राज्यपाल हरिभाऊ बागडे आनी महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. संवाद सत्रा उपरांत संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या हस्तुकीं वीर शिरोमणी महाराणा प्रतापांच्या अश्वारूढ पुतळ्याचें अनावरण केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वेगवेगळ्या प्रसंगार दिल्ल्या भाशणांचो संग्रह आशिल्ल्या संस्कृती का 5वा अध्याय ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन काल नवी दिल्लींत जालें. जुना आंकड्याचे प्रमुख आचार्य महामंडलेश्वर स्वामी अवधेशानंद गिरी हांणी ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन केलें. कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानार राज्यसभेचे उपसभापती हरिवंश हांणी देशाची संस्कृती, परंपरा, आध्यात्मीक मूल्यांं आनी सांस्कृतीक दायज सांबाळपाक मोदींच्या प्रयत्नांचें कौतुक केलें. भारताच्या पयल्या उपग्रह आर्यभट्टाक आज 50 वर्सां पुराय जालीं. 1975 वर्सा आजच्या दिसा प्रक्षेपीत केल्ल्या ह्या उपग्रहाचें नांव प्राचीन भारतीय गणितज्ञ आनी खगोलशास्त्रज्ञ आर्यभट्ट हांच्या नांवावेल्यान दवरिल्लें. आर्यभट्टान भारताच्या अंतराळ संशोधनांत प्रवेश केला आनी देशाच्या फुडारांत अंतराळ मोहिमांचो रस्तो रचला. ताच्या यशस्वी प्रक्षेपणा सयत भारताक कक्षेत उपग्रह धाडपी जगांतलो 11वो देश म्हणून मान्यताय मेळ्ळी. सावदी अरेबियाच्या दम्माम हांगा जाल्ले दादल्यांच्या भालोफेक सर्तींत देशाच्या पयल्या आशियाई 18 वर्सां सकयल्या एथलेटिक्स सर्तींत भांगरा पदक मेळोवन भारताचो हिमांशू जाखर हाणें इतिहास रचलो. बायलांच्या 200 मिटरांत आरतीन 22.41 सेकंदांत आपल्या नांवान आनी एक कांस्य पदक मेळयलें. हाचे आदीं तिणें 100 मिटरांत कांस्य पदक जिखिल्लें. दादल्यांच्या मेडली रिले सर्तींत भारतान रुप्या पदक जिखलें. तातूंत चिरंत पी, सय्यद साबीर, साकेत मिंज आनी कादीर खान हांच्या पंगडान चीना फाटल्यान दुसरो क्रमांक मेळयला. भारतीय हवामानशास्त्र विभागान फाल्यां मेरेन पश्चीम हिमालयीन प्रदेश आनी वायव्य भारतांतल्या मैदानी भागांत खुबशा सुवातांनी वादळ, विजांचो कडकडाट आनी वादळी वाऱ्या सयत हलको ते मध्यम पावसाचो अदमास दिला. आज जम्मू आनी काश्मीर, लडाख, गिलगिट, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद आनी हिमाचल प्रदेशांत कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा, तर फाल्यां मध्यम प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा.
पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश हांगाय अशीच हवामान परिस्थिती उरपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.